हांवें येदोळ एक दनपारा एक ट्वीट मारिल्लें आनी त्या ट्विटा भितर हांवें एक व्हिडिओ घातिल्लो की हें सरकार, आमी पयर सांगिल्लें, कचरा तुमच्या दारी हें सरकारान हाडला. आज आमी अक्षरशः पळयलें की ह्या सरकारान कचरा तुमच्या शाळेत व्हेल्लो. आमी आज पळयलें की कुडचडेर आमी एक्चुअली जेन्ना गेल्ल्या आठवड्याक वेस्ट ट्रिटमेंट मिनिस्टराक जेन्ना आमी निवेदन दिल्लें आनी ताका सांगिल्लें की आमची वस्तुस्थिती की लोकांक कसो त्रास जाता, कशें हांगा हेल्थ हॅजार्ड जावन बांय जी आसा, लोक दुयेंत पडटा, डेंगू जाता, लोकांक मलेरिया जाता. ताज्या उपरांत आमकां मंत्र्यान सांगलें की जो एमडी आसा ऑफ the plant, आपूण ताका इमिजिएट डायरेक्शन दिता हें बंद करपा लावपाक. ताज्या उपरांत आमी 8 दिसांची मुदत दिल्ली, कित्याक काल बुधवारा तांची कॅबिनेट जावपा आसता. So we thought that this issue will be discussed in the cabinet आनी हाजेर कितें तरी तोडगो येतलो. ताका लागून आमी बुधवार मेरेन डेडलायन दिल्ली. समज जायना जाल्यार बिरेस्तारा आमकां कितें तरी एक्शन घेवची पडटली. काल बुधवार जालो, हांगा कांयच हाजेर एक्शन जायना. I think we will stand with the locals. तांचो डिमांड आसा की जो मेरेन ह्यो गाडयो हांगाच्यान बंद जायना, हे हांगाच्यान ही एक्टिविटी बंद जायना, तो मेरेन ते वचचे ना. And we will stand with the people.